जय शिवराय. आयज आमी मिनिका नामदेव गांवकर हेंच्या गांवांत जे आमी होंडा हे पावल्ले आसा. शिवराज्य प्रतिश्ठान वतीन आयज आमी एक आमचे कडेन जाता तशें आमी एक तिका एक तिचो घोव जो आदार आसलो तोय ना जालो आनी तिचे चेडूं आतां एबडमन आसा जे फ्रॉम बर्थ. सो आमकां अशेंच की रुपेशा थ्रू आमकां एक रुपेश जो आमचो फ्रेंड आसा जो प्रुडंट मिडियान रिपोर्टर आसा. सो तेच्या माध्यमांतसून आमकां एक गजाल कळोवन चुकलें की आयज तिका खरेंच एक आदाराची गरज आसली. सो आयज आमी खंय तरी शिवराज्य प्रतिश्ठान वतीन एक आमी थोडेशें अशें म्हणना की आमी व्हडलेशें एक कॉन्ट्रिब्युशन जाता, मात थोडेशें आमकां जशें जाता तशें आमी एक कॉन्ट्रिब्युशन करता. सो हांव मागता की हेच माध्यमांतसून प्रुडंट मिडियाच्या माध्यमांतसून सो अशेंच लोकांनी आमच्या गोंयांत जे आमची हिंदू आसा जी गरीब आसा खंय तांकां आमचे स्वताचे फुडें तांकां अडी अडचणी येयल्ले आसा. सो हे येता पळय ते आमी सदांच शिवराज्य प्रतिश्ठान एक सपोर्ट करतले आनी सदां आमी फुडें आसतले असले कार्य करपाक. सो हांव मागता की अशें लोकांनी अशें हे आमचें पळोवन तशेंच आनी फाटलें कोणी केलां आसतलें. सो हे कार्य अशें चालू दवरचें, लोकांनी असो सपोर्ट करचो आनी शिवराज्य प्रतिश्ठान वतीन आमी अशेंच अशे बरे कार्याक अशें लोकांक सपोर्ट करतले. आनी सो प्रुडंट मिडियाच्या माध्यमांतसून अशे तरे गजाली खंयसर आमचे नजरे अशें पावना. सो हांव मागता रुपेशान आमकां नजरेक हाडच्यो आनी अशें आमकां एक फुडें तितले शिवराज्य प्रतिश्ठान फुडें व्हरपाक आमकां सपोर्ट गावचो. तशेंच हांव म्हणटा आयज चवथीचो दुसरो दीस थोडेशे कारणान आमी फाटीं फुडें जाले की सगळे जाण बिजी आसले आनी फाटीं पावूंक ना. सो कशें तरी सगळ्यांच्यो अडचण आसल्यो काम घरा कडेन चवथ सगळ्यांचे म्हणटकूच सगळे बिजी आसता. सो आमी खंय तरी मातशें लेट पावले आसतले जाल्यार तुमी वायटूय धरचें न्हू. सो हांव मागता की तुमी अशीच आपले चेडूं जे तुजे चेडूं आसा ताका एक बरे भशेन तुजो सपोर्ट आसा. जर कसलेय कार्याक फुडें आमकां आमची गरज आसा जाल्यार आमकां अवश्य उलो मारचो. आमी तुजे दारान आसतले जे तुमकां हेल्प करपाक. जरूर तुम्ही कितें सांगूंक सोदता? जा बाबा, तुम्ही आमकां उपकार केले ते खूब मोठे देवा कडेन मागतात ना. ह्या म्हाज्या चेडवाक दिल्यात न्हू ते बरे भाशेन तुमकां बाबा नमस्कार करता आनी कांय न्ही सांगना. जय सच्चिदानंद. जय सच्चिदानंद.